हरसिलें जावं देवाचें नांव मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जिणेंत थोड्या पोटी असलीं घडितां घडटात. आमी चिंतावन मूग जाले आनी जियोन कसलोच फायदो ना. आनी आमकां कुमो करतलो कोणीय ना. आनी जियोचें खाली कोरगोंक मात्र, रोडोंक मात्र, निरासपणाक मात्र. जायते पोटी जीवघाताची चिंतना समेत. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत खंयचोच मनीस, खंयचीच संगत म्हाका कुमो करूंक जायना म्हणच्या ना भरवशेच्या हांताक पावतना. कश्ट भोगल्या मात्र गोत्त मोगाचेनो. निरासपण म्हळ्यार कितें, अंधकार म्हळ्यार कितें. मोगाचेनो, असल्या अंधकाराच्या परिस्थितींत खंयच्याय मनशाक, खंयच्याय संगतीक, खंयच्याय वस्तूंक, खंयच्याय संवसाराक आमकां कितेंच करूंक जायना म्हणच्या त्या वेळारी आमच्या सांगाता देव आसा. ताज्यो बसवण्यो आसात आनी ताज्या बसवण्याक लागून आमी जियेता. मातेवाचो शुभ संदेश अध्याय 1 वाक्य 22 ही सोबीत उतरां आमी आयकता. हें सगळें घडलें. मातेव बरयता जेजूच्या जल्माच्या त्या संगती विशयां सगळें बरोवन सांगता. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. सर्वेस्परान म्हणलें तें, प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें पूर्ण जावच्याक. मोगाचेनो, सर्वेस्परान म्हणलें तें सगळें पूर्ण जावंकूच जाय. सर्वेस्परान सांगलें पूर्ण जायनासतना रावचें तसलें कसलेंच ना. कित्याक म्हळ्यार उलयला तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पराचीं उतरां पोकळ्ळीं. देवाचें उतर पोकळ्ळीं. देवाच्यो बसवण्यो पोकळ्ळीं. देवाच्या बसवण्यान जीव आसा मोगाचेनो. आनी आपणें कितें बसयलां तें सगळें पूर्ण करची शाती देवाक आसा. कितें ताणें आमकां बसयलां? ताणें आमकां आशिर्वादां बसयल्यांत. ताणें आमकां पातकांच्या बॉक्सांनी बसयलां. ताणें आमकां पवित्रपण बसयलां. ताणें आमकां सासणीक जिवीत बसयलां. ताणें आमकां बेसांवां बसयल्यांत. ताणें आमकां सूख, संतोश, समाधान ताणें बसयलां. आनी तें बसयल्लें एकच एक व्यर्थ जावन वचना मोगाचेनो. ताणें बसयल्लें सगळें आमच्या जिणेंत पूर्ण जावंक आसा. प्रवाद्या मारिफात ताणें उलयल्लें सगळें जेजू मारिफात पूर्ण जालें. आनी जेजू मारिफात ताणें उलयल्लें सगळें आज पवित्र आत्म्या मारिफात आमच्या जिणेंत पूर्ण जावनूच आसा. आमकां भरवोसो आसा. सर्वेस्पर उलयल्लो एकलो आसा. आमच्यो परिस्थिती आमचे लागीं जायते उलयती. जालें मूग जालें तुजें म्हणचें तसलें जायते आमचे कडेन परिस्थिती, आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट, आमची दुकां, आमची मरणां हें सगळें आमचे कडेन उलयती जाल्यार देवाकी आमचे लागीं उलोवंक आसा. ताच्यो बसवण्यो आमचे लागीं ताका उलोवंक आसात. आनी त्यो पूर्ण जावच्यो आसात. सगळें प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्पर म्हणलें तें पूर्ण जावचें. कितें म्हणलें? एक आवकारसली गत बेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. हें सर्वेस्परान बसयल्लें आनी तें पूर्ण जालें जेजू थंय. इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता. मोगाच्या भावा, मोगाच्या भयणी, देव नातिल्ल्या संवसारांत आमी जियोन ना.
देव नातिल्ल्या संवसारांत आमी जियोन नाव. देव आमचे सांगाता आसच्या संवसारांत आमी जियोन आसा. वी लिव इन अ वर्ल्ड वेर God is with us. We live in a world where Emmanuel is with us. देव आमच्या सांगाता आसच्या संवसारांत आमी जियोन आसा. आमच्या हर एका परिस्थितींत देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या हर एका निरासपणांत देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या कुटुंबांत घडिल्ल्या हर एका त्या मरणाच्या त्या दुखीच्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या दुबळीकायेच्या त्या संकश्टाच्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या पिडेच्या त्या ओडींच्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या निरासपणाच्या आमच्या दुखांच्या त्या दिसांच्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा. वी लिव इन दीस वर्ल्ड विथ इमॅन्युएल विथ अस. देव आमच्या सांगाता आसा. त्या संवसारांत आमी इमॅन्युएला सांगाता जियोन आसा. उडास दवरूंक जाय, उडास दवरूंक जाय. विसरता आमी जायत्या फावटी आमी इमॅन्युएलाक विसरता. जायत्या फावटी देव आमच्या सांगाता जावन आसच्या जेजूक आमी विसरता. हेंच आमच्या दुखीचे, आमच्या निरासपणाचे, आमच्या संकश्टाचे मोल जायत्या फावटी आमी आयकलां न्ही गे. एम्मावसाच्या वाटेर निरासपणान चलच्या शिसा सांगाता जेजू सोलोनूच आसलो. इमॅन्युएल तांच्या सांगाता आसलो, पूण तांकां तें समजोंक ना. तो उंडो मोडी लागलो, तांकां समजोंक ना. पूण उंडो मोडल्या वेळार ते पारखूंक साक लागले. ओ इमॅन्युएल आमच्या सांगाता सोलोनूच आयिल्लो, आमच्या सांगातच आसलो. आमच्या निरासपणांत आमच्या सांगाता उलोवनूच आसलो. तो तुज्या निरासपणा वेळार सोमी तुज्या सांगाता सोलोन आसा. तूं एकसुरो नाय. इट्स इम्पॉसिबल फॉर यू टू बी अलोन. इट्स इम्पॉसिबल. कित्याक म्हळ्यार इमॅन्युएल देवाची बासवणी ती पूर्ण जाल्या. एक ल्हान साक्ष तुमच्या मुखार सांगूंक आशेता. सुमार 1-1.5 वर्स जायत, 1-1.5-2 म्हाका सोमा उडास ना. आमच्या घरा म्हज्या पत्नीच्या टिनाचे एकले सैर आयिल्ल्यान कोण म्हूण पुराय वळख सांगना. थोड्या फावटी वळख सांगची गरज आसना, सगळी वळख सांगना. पूण भोव लागशिल्लें सैरें, पयसुलें न्ही, बाप्पू मौशेचें न्ही, तसल्या कले न्ही, भोव लागशिल्लें सैरें. आनी हें सैरें आमगेर आयिल्ल्या वेळार ताका आमी ताजे फुडें 1-2 फावटी पळयलें. मात्र हांवें टिनाक ताजी बरी वळख आसा, म्हज्या पत्नीक ताजें सैरें ल्हानपण ताणें पळयलां. पूण हांवें ताका 1-2 फावटी पळयल्लें. ह्या चेडवाक ह्या वेळार सुमार 30 वर्सां प्राय जाल्ली. ताजे फुडें सुमार 19-20 वर्सां प्रायर ताज्या बापायन ताका एकटें आपोवन हाडलें. दोगा बाबा वयल्यान तांकां आस्कत भुरगीं, कितलीं आस्कत त्या वेळार गे म्हळ्यार तांकां पळयतना बिरमत दिसतली. आनी त्या वेळार केदार ती आयिल्लीं. आमी उडपी आशिल्ल्यान त्या वेळार. आनी सगळे सांगूं नजो तुमकां बरें लागचें ना, वोंगतालीं. वॉमिटींग वोंगतालीं, काले केल्यारय वोंगतालीं. इम्यून सिस्टम तितली पाड आशिल्ली दोगांय भुरग्यांची मोगाच्यान. कितें जावं दी, ताजे उपरांत ताका पळयल्लें पोरवो आयिल्ल्या वेळार सड्ड कांय बदलावान जावना. खाली ह्या फावटी वोंकी नातलें तितलें मात्र. पूण तोत शिरपुटो जीव, तत परिस्थिती म्हणल्यार बरी. आनी ताजे कडेन उलयत आसतना म्हाका केदाळे प्रायेक पावल्ल्या भुरग्यांक पळयतना तांच्या काजाराच्या विशयांत इल्लें तांचे कडेन उलोवचें. कित्याक म्हळ्यार जायत्या फावटी आमची भुरगीं विसरतात काजार जावंक आसा म्हूण. आनी ताका हांवें उडास केलो.
ताज्या काजरा विशयान कित्याक म्हळ्यार प्राय बरोवन आसा. हांवें जायते फावटी पळयलां. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ವರ್ಷ ಮುಸರ್ काजरा विशयांत उलोवंकूच नाका. 35 मुसर तितलो बरो जायचे, इतलो बरो जायचे. हांवें जोडिचें, हांवें म्हज्या पप्पा मम्मीन म्हाज्या शिकपाक मस्त कर्स केला. हांवें तो पुराय पाटी काडिचे, हांवें म्हज्या पांयार उबें रावचें, हांवें पुराय सांगोन, सांगोन, सांगोन 30, 35 मुसर सैरीक पुराय नाका नाका म्हणून 36, 37 जातना बऱ्या चेड्याक पळय म्हूण सांगचें तसलीं मस्त जाणां म्हज्या कडेन आसात मोगाच्यान. मस्त जाणां. चेडेय तशेच. आनी खाले करचे त्या वेळार कश्ट वेळार काजरा विशयान चिंतचें. तें अवगूण न्ही, तो बरो गूण जावन आसा. देखून ह्या चेडवाक म्हाका जस्ट ताका एक इल्लें ताका उडास हाडूंक जाय आसलें. काजर जायनात म्हूण चिंतल्यार एकलेक. पूण काजर जाता म्हणून 36, 37, 38 वर्सां उपरांत चिंतचें. कठीण परिस्थिती आसल्यार एकलेक. पूण नाकात म्हूण फाटीं घालचें. मागीर चिंतचें तें बरें लागचें न्ही. देखून हांवें विचारल्या वेळार ते म्हणलें ना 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 काजर ना. काल्याक काजर ना गे म्हळ्यार ताज्या पप्पाचें आनी मम्मीचें काजर ताणें पळयल्लें. इल्लें पप्पा मम्मीचें काजर सोमानात इल्लें. इल्लीं इंगड इंगड आसलीं. दोगांय जिवांत आसात पूण इंगड आसात. बरो मनीस, बापूय बरो मनीस, आवय बरी मनीस. पूण बरो बरो मनीस आनी बरी मनीस. पूण तांकां सांगाता रावोवचें जावना. इंगड इंगड रावतालीं. मोतीन चिंतना इंगड इंगड. देखून इंगड इंगड रावतालीं. आनी हें चेडूं ताज्या आवय सांगाता रावना आहलें. ह्या आवय बापायन इंगड जाल्लें पळोवन हें चेडूं ना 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 म्हज्या पप्पा मम्मीच्या बरी म्हाका जावं नाका, म्हाका काजर नाका. ताका बसोवन समजयलें तशें न्ही, तशें न्ही काजर म्हळ्यार तशें न्ही. देव आसा. पप्पा मम्मीचें काजर तशें जाल्यार जावं पुरो. ताचो अर्थ अशें न्ही की सगळ्यांची काजरां तशींच जातात म्हूण. आमच्या जिणेची साक्ष ताका हांवें दिली आनी ताका समजयलें. मोगाच्यान पूण एक हें सगळें सांगता आसतना हाजे कडेन काजर कोण जायत गाय म्हणसो एक दुबाव म्हज्या काळजांत नातुल्लो म्हूण हांव सांगना. म्हाका तो दुबाव आसलो. कित्याक म्हळ्यार तुमकां हांवें सांगलें ह्या भुरग्यांक शिरपुटें जावन आसलें. कितलें शिरपुटें म्हूण सांगायचें गे तुमकां. सांगता आयका. ताका हांगा आयिल्ल्या वेळार एक इंटरव्यू एटेंड जावंक म्हूण न्हू तें ऑनलायन इंटरव्यूक म्हूण न्हू तयार करनासलें. पूण ते इंटरव्यू ताका घालूंक जाय जाल्ली मुस्तायकी ताणें हाडूंक नातिल्ली. काल्या म्हळ्यार ते एका पयनातावन आमगेर आयिल्लें. आनी ताका एक धवें टी शर्ट घालूंक जाय आसलें आनी ताज्या कडेन तें नातिल्लें. देखून मारिया कडेन तें सांगून आहलें इंटरव्यूवाक आतां वसोंक आसा म्हज्या कडेन धवें टी शर्ट ना. आनी मारिया कडेन विचारूंक लागलें मारिया तुज्या कडेन टी शर्ट आसा गे. आनी मारियान ताजें टी शर्ट तुमी म्हज्या धुवेक पळयलां जावं पुरो आतां तें 8वे क्लासींत आसा. म्हजें धूय जिवांत इल्लें बारीक ओके. पूण म्हज्या मारियाचें टी शर्ट तें त्या वेळार सुमार 27, 28, 29 सोमा उडासना कितलीं वर्सां. तें चेडूं तें टी शर्ट घालून ते इंटरव्यूवाक बसून ते इंटरव्यू पास जावन आज त्याच कंपनींत तें काम करना आसा मोगाच्यान. जाल्यार चिंता ताजो जीव तो कसो आसलो गे म्हूण. कसली ती आसकतकाय म्हणल्यार बरी दिसताली गे म्हूण. आनी म्हाकाय हळटार एक दुबाव नातुल्लो म्हूण हांव सांगना. कोण हाजे कडेन काजर जायत गाय म्हणचे बरी. आनी कोणी मेळ्ळ्यार एक सादारणसो चेडो कोणी मेळत पूण कालीं जावं दी ताका उडास करची म्हजी जबाबदारी जावन आसली. ताज्या काजरा विशयान उडास केलो. आनी जायत म्हूण हांव टिना तें मारिया सकट सांगता आमी मागल्यांव आनी ते फाटीं गेले ताच्या गांवाक. गेल्या त्या फावटीं आमी उत्तर भारताक गेल्ल्या टिनाच्या थोड्या सयऱ्यांक मेळो म्हूण. टिनाक हांगा कोणी सयरीं नात म्हज्या पत्नीक ताजे पुराय उत्तर भारतांत आसचें तसलीं.
देखून थंय गेल्ल्या वेळार हे चेडूं परत्यान मेळटा. पूण ह्या फावटी एक विशेश तें एका चेड्याक दाखोवन मारिया सांगाता ती गेली. हांवें पळोवन आसो पूण तें दाखय लागलें हो हांवें काजार जावंक आसो चेडो. हांव चिंतलें खालें कोन्ना काजार जाल्ल्या उपरांत काजार म्हूण तेदा मुसर हांसून दिता गोत्तू ना कितून मुसर पावात हें म्हूण. खाल्या म्हळ्यार म्हाका ह्या चेडवा विशयान तितलें धैर्य म्हाका नातलें आनी चेडवय ह्या चेडवा कडेन काजार जायत म्हणचे तितलें धैर्य म्हज्या कडेन नातलें. आनी ह्या दिसांनी ताज्या काजाराक म्हूण तें भारी वत्तायना पळय लागलें. हांव टिना आनी मारिया ताज्या काजाराक म्हूण आमी गेल्या मोगाच्यान. आनी हें भुरगें काजाराक तयार जाल्लें तसलें. दुसरे दीस काजार, फुडले दीस आमी पावुल्ल्या आनी तें आमकां आमी ताणें काजार जावंक आसच्या चेड्याच्या घरा म्हूण गेल्या. म्हाका एक अजाप थिंगसर राखोन आसलें. एक अजाप. हे चेडूं खंयच्या कुटुंबा कडेन काजार जावन आसा, खंयच्या चेड्या कडेन काजार जावन आसा. त्या आवय बापायक तो एकलोच चेडो, आजो न्हवरो जावन आसा तो, फाल्यां काजार जावन आसा तो एकलोच चेडो आनी एकलें चेडूं, दोगां भुरगीं. आवय सरकारी आनी बापूय सरकारी कामांत आसच्या तसली. चेड्याची भयण पार्लिमेंटांत मिनिस्ट्रींत काम करचें तसलें. चेड्याचो भावोजी तो पार्लिमेंटांत काम करचें तसलो. बऱ्या हुद्द्यार आसचें तसलीं दोगांय. एकलें मिनिस्ट्रींत, एकलो भावोजी तो पार्लिमेंट ऑफिसांत. आनी हो चेडो काजार जावंक आसचो चेडो हो एकलो इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटांत ऑफिसर जावन काम करचें तसलो. आनी इतलो गुनेस्त, इतल्या मागण्याच्या स्पिरितान आसचें तसलो. इतलो सादो, इतलो बरो मनीस ह्या चेडवाक एक न्हवरो जावन मेळ्ळ्या तसलो. म्हाका अजाप जालें. कोण हाजे कडेन काजार जायत म्हूण चिंतून आसल्या हें चेडूं खंयच्या एपार्टमेंटांत ती रावन आसात. सुमार 1 करोडा वयर खाली एपार्टमेंटाकच मोल आसच्या तसल्या एका कुटुंबाक हें चेडूं काजार जावन येता. आनी ह्या चेडवाचें घर एका गल्लेंत चाल म्हणटा आमी तसल्यांत ल्हान एका झोपड्या भाशेन. पूण आनी आतां इल्लें काम करना आनी तें झोपडें इल्लें बरें केलां, ताका इल्लें मार्बल केल्यात आनी एक माडे भशेन केला आनी काले वेवस्था केल्या. पूण झोपडेंत आसचें चेडूं. ताज्या आवय बापाय मदें तो काजारी संबंद पाड जावंक ह्या कारान घालें म्हळ्यार ह्या बायलेक त्यात झोपड्यान थंयच आसो मोन आसलें काल्या म्हळ्यार ती चिंतताली एक दीस सरकार हें झोपडें डॅमॉलिश करतली आनी घर बांदून दिताली. त्या वेळार आमच्याच नांवार जातालें. दिल्लींत आमकां घर करूंक जावचें ना. देखून अशें मनी एक घर जातालें म्हणचे भरोशान ती आसली जाल्यार ह्या तिच्या पतीक थंयसर रावोंक मोन नासलें. त्या गल्लेंत त्या झोपडेंत रावोंक मोन नासलें. ताका एका बऱ्या जाग्यार रावोंक मोन आसलें. देखून त्या मानास्तापाक लागून इंगड जाल्ली ती इंगडच जावन गेल्ली. आनी तसल्या झोपड्यांत
जिणी सारिल्लें हें भुरगें मोगाचें न्हू आज एका कोराडाच्या एका अपार्टमेंटाक काजर जावन वचून आसा. मांव सरकारी नोकर, सासूमाय सरकारी नोकर, भयण सरकारी नोकर, भयण न्ही काले भावोज सरकारी नोकर, भावोजी सरकारी नोकर आनी काजर जावंक आसा चेडो सरकारी नोकर. सुमार 1-2 वर्सां फुडें हांव ह्या भुरग्या सांगाता मागोन आसतना चिंतलों कोण हाज्या कडेन काजर जायत आनी कसलो घोव हाका मेळात. देवाचें उतर सांगता तुज्या विशयान म्हाका एक अद्भुत येवजण आसा. आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू. प्लॅन फॉर युअर प्रॉस्पॅरिटी. तुज्या बऱ्यापणाक म्हज्या कडेन येवजण आसा. तुका नाश करचें तसलें न्ही पूण तुका भरोसो दिवचें तसलें. अय्यो ह्या भुरग्या विशयान पळयतना म्हाका भरोसो नातलो हाका एक बरें भविश्य आसा म्हणचें सत्त सांगता मोगाचें न्हू. म्हाका भरोसो नातलो पूण रचलेल्या देवान कसल्या परिस्थितीन तूं आसायास कितें चिंतून आसाय म्हज्या जिणेंत सगळें मुगतलें आनी कसलोच भरोसो ना. तुका भरोसो ना जावं पुरो पूण तुका रचलेल्या देवाक तुज्या विशयांत एक येवजण आसा. हालेलुया. त्या देवाक थोडो वेळ आमी स्तुती करया, आराधन करया. रा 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 रा. थँक्यू लॉर्ड. रा रा रा. आमच्या विशयान तुका एक येवजण आसच्या देवा. रा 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 रा. भरोसो नातल्यांक भरोसो दिवच्या देवा शिगर बगरा. दुखांत आसल्यांची दुखां पुसच्या देवा रा बगरा नरा रा. पिडेस्तांक भलायकी दिवच्या देवा शुगरा बाग. दुबळ्यांक वयर उखलच्या देवा शुगर. रासकत्यांक बोड दिवच्या देवा राबागरा. आमच्या आब्बा आमच्या बाबा आमच्या बापा राबा जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवंतारा. रागारिया पवित्रात्म्या शुगरा रा रा. इमॅन्युअला राबागरा रा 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 रा. आमच्या सांगात आसच्या देवा राबागरा रा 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 रा. असल्या गणितांच्या वेळार हांव विस्मीत पावतां. हात वयर उबारून गायतां गायनां नियाळटां देवा काकूळ तुजी. नियाळटां सकत तुजी. शरण येता आनी सांगता सोम्या हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता.
पवित्रात्म्या तुझो मोग करता हांव मोग करता singing I love you Lord I love you Lord singing I love you Lord I love you shigira bagara bagara ऋषिगिरा तुझ्या निरासपण उकल शिगरा वगैरना देवा तुझ्या हरशी शुगरना इमॅन्युएल तो म्हूण जानाजा देव तुझ्या सांगाता जानाजा शिगरा वगैरा रिया ताज्या पाया म्हणावोस शिगर ताजे उतर वास नियाळ शिगर वगैरना एका बऱ्या रेती कोस देवाचे उतर परगट जावच्या जाग्या कोस शुगर गिरा बगारा न रुबागारा रबागारा रा मुनीसची येता उड्यान मात्र नाही मुनीची येता ताने देखच्या संगतीक लागून मात्र नाही मुनीची येता ताज्याकडे पयशे आसात देखून मात्र नाही मुनीसची येता ताज्या कडेन तांक आसा म्हूण मात्र नाही मुनीसची येता ताज्या कडेन भलायकी आसा म्हूण मात्र नाही मुनीस येता ताज्या कडेन सोबाय आसा म्हूण मात्र नाही ताज्या कडेन तालेंत आसात म्हणून मात्र नाही मुनीसची येता देवाची उतरां आसात देखून देवाचे बसवण्यो आसात देखून देव आसा देखून शिगर बारिया अरे बगरा रिया शिगिर बगारिया रू रा शिगिर बगारी रे डियर लॉर्ड I surrender each and every person watching this video. हर एकल्याक बापा तुझ्या पांया म्हळ्यार समर्पण दिता तांचे कश्ट तांचे निरासपण तांचे दूख तांची बेजाराय जियोंक जायना म्हणचे तसल्यो तांच्यो परिस्थिती बापा तुवें बसयलां तें सगळें तांचे जिणेंत पूर्ण जावचें आसा तुजे बोक्सांनी तांचे जिणेंत पूर्ण जावचें आसा तुजी काकूट तांचे जिणेंत पूर्ण जावचें आसा एक सुरिणी बापा ती देवा सांगाता जियोंच्या तसली इमॅन्युएला सांगाता जियोंच्या तसली राज देव नातल्या संवसारांत ती नात देव आजच्या संवसारांत ती आसात ऋषी गुरु Oh Lord, I declare your blessing upon these precious lives. Re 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 ra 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 तांची सगळीं दुखां संतोष जावन परिवर्तन करून शाती आसच्या देवा तुका अर्गां दिता तांची सगळीं दुखां संतोषान बदलच्या देवा तुका अर्गां दिता शिगिर वगर करच्या सगळ्या अद्भुतां खातीर तुका अर्गां दिता बाबा तुज्या बसवण्याक समाजावन तुज्या परजेक बसवन आसा शिगर देव तुमच्या सांगाता आसा शिगर रा तुमकां जियोंक कारण आसा शिगरा बागाराना रिबा घराना बरोशाची यात्रिका आमी शिगरा बा रिबागा रा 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 आमच्या बापान सर्गींच्या तुजें नांव पविसा तुजें रास आमकां तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारान आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दिये बापा आमी आमचे सुकुल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस ताळणेन पडोवन दिनाका सर वायटांतलें आमकां निवार नामान मरये कृपेन बरयलें सोमी तुजे सांगाता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचेचो. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमो पासत विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जय क्रिस्त. देव आमकां समेस्तान ताजे विस्तार आशिर्वादांनी बरो. आमेन.